नमस्कार, येवकार तुमकां. शहरांनी तर खबर ना, जाल्यार गांवांनी तरी चालू आसा चवथीची तयारी. हळू कांय जाण आपल्याक खंयचो गणपतीची मुर्ती जाय ते पासून आमच्या घरा कडेन भजनाक कोण येतले, कितें जावपाचें आसा, हे सगळी तयारी सुरू आसा. मकराचे विशयी लोक डिसायड करता की मकर खंयचे आसतले. हे सगळें चालू आसतना आमी एका मंडळा कडेन आयिल्ले आसा जाणी फाटल्या वर्सा पुराय गोंयांत नामना मेळयली आनी ती म्हणजे श्री वागेश्वर महिला घुमट आरती मंडळ खांडोळा हांगसरल्यान. हांगा एंटायर गांवांत पळयत जाल्यार, ह्या एरियेन पळयत जाल्यार तुमकां एक परंपरा दिश्टी पडटा चवथीची. आनी लोक चवथ म्हणजे जे पणजे आसता, बाकी शहरांनी आसता ते घरा येता. पूण हांगा असो एक ग्रूप आसा, महिलांचो ग्रूप आसा, जो चलयांचो ग्रूप म्हटल्यार जाता, जो चलयांचो ग्रूप आसा, जी सकाळीं कामाक वता पूण सांज जाली की एकठांय येता ह्या देवळान, श्री दुर्गादेवी प्रसन्न ह्या देवळान, आनी हांगा येवन प्रॅक्टीस करता. मोख हीच आसा की फाटल्या वर्सा परस ह्या वर्सा चड बरी घुमट आरती सादरीकरण करप आनी ताका लागून गोंयांत आनी नामना मेळप. सो अशा वेळार तांकां मेळचेशें दिसलें आनी ही पासय तुमचे मुखार घडोवन हाडटा आमी. अशा सगळ्या आमच्या गोंयच्या महिलांच्या नांवान आनी तांच्या सन्मानान की हो ग्रूप आसा, जो एक चलयांचो ग्रूप आसा, तांणी जे मेल बेश्चन जे जशें धरताले आमी घुमट आरतीचे, त्या मेल बेश्चनान आपलें नांव केल्लें आसा. तर आमी मेळटले ह्या ग्रुपाच्या मेंबरांक. तर आमचे बरोबर आसा श्रद्धा गांवकर. श्रद्धा गांवकर तुजें नांव न्ही? येवकार तुमकां आमच्या मदीं. हांगा हे दुर्गादेवी प्रसन्न आनी आमी आसा ते आमी आसा सद्या आमी खानोळ्या. सर तुमकां आमच्या गांवान येवकार. गांवान येवकार. हे पयलीं हें सांग, तुगेलें मेन म्हणटा तें पयलीं इंट्रोड्यूस करून दिवचें पडटलें तुका. हे तुजे ग्रूप तुमचे आतां प्रॅक्टीस चल्ल्या. हय, सद्दां येता हांगा? हय, आमी सद्दां हांगा प्रॅक्टीस करता. सद्दां येवन हांगा प्रॅक्टीस करता. आनी सकाळीं कामाक वता? सकाळीं थोडीं कामाक वयता, तशेंच थोडीं जाणां एका शिकताय बी. थोडीं अजून शिकताय बी. ओके. आनी मागीर सांजची येवन एक 7:00 7:30 येवन हांगा सगळीं जाणां प्रॅक्टीस सगळे एकठांय येता. सो हो तुमचो एंटायर ग्रूप. ओके. सो पयलीं म्हणजे बसून उलोवया. ओके. श्री वागरेश्वर महाराज की जय. तर हे तुजे एंटायर ग्रूप. ओके. ते पयलीं आमी मेळुया मास्तरांक, प्रद्युम्न च्यारी. फर्स्ट ऑफ ऑल कॉंग्रेच्युलेशन, यू हॅव मेंटर्ड देम. आय थिंक तुमी मेंटर केला हांकां. डिफिकल्ट आशिल्ली? डिफिकल्ट अशें ना, ती ऑलरेडी तांकां गॉड गिफ्टेड म्हणल्यार जाता. ऑलरेडी ती तयार आशिल्ली भुरगीं. म्हणजे ह्या घुमट आरती खातीर तेंचें म्हणजे कमिटमेंट बरें आशिल्लें. फक्त म्हाका थोडेशें तांकां ग्रूम करचें पडलें. एक तेंचे भितर एक एनर्जी हाडची पडली आनी ती रोखडीच तेंचे भितर आयली आनी तेजें फळूय तांकां रोखडेंच मेळ्ळें. सो फाटली कितलीं वर्सां तुमी तांकां हें करता? तिसरें वर्स हें आमचें तिसरें वर्स. तिसरें वर्स. पयले वर्स डिफिकल्ट आशिल्लें? पयले वर्स मातशें आशिल्लें डिफिकल्ट. हां. पूण सामकें इतकें डिफिकल्ट हांव म्हणना, कारण ऑलरेडी ती टॅलंटेड आशिल्ली सगळीं भुरगीं. पूण सामकी अशी बेजीक अशी नाशिल्ली. त्या खातीर ती आमची मातशी वाटचाल मातशी बरी जाली. दुसऱ्या वर्सा मातशी बरी जाली. दुसऱ्या वर्सा तेंच्यांनी खूब आनी मेहनत केली आनी खूब प्रायजीस तेंच्यांनी काडली. ट्रॉफी बी हाडल्या ते म्हणटाले ट्रॉफी दाखयतलो म्हणून. फक्त एक ड्रीम आसा तेंगेलें. ते हे वर्सा पुरो जाता जाल्यार पळोवया. कितें तें सांग. म्हणजे ते आमची म्हणजे ह्या क्षेत्रांतली सगळ्यान व्हडली स्पर्धा म्हणजे ती राजीव गांधी कला मंदीर फोंडा. हय. ती तांकां केन्ना तरी मेळपाक जाय. ती महिला आनी दादल्यांची कॉमन आसता? कॉमन ना, म्हणजे वेगवेगळी. महिला वेगळी, महिलांची सेपरेट आसता. ओके. भुरग्यांची आनी मेन्स अशी आसता ती. ओके. 2 वर्सां तांकां ती मेळूना. ते तिसऱ्या वर्सा कितें जाता पळोवया. कितें दिसता? कारण लास्ट इयर तांकां सगळे कडेन जे बाकीचे लोकल स्पर्धा आशिल्ली सगळे कडेन तांकां प्रायजीस मेळ्ळी फर्स्ट. फक्त थंय आमी मातशी फाटीं उरली. ओके. ह्या फावटी नेट मारता ती? नेट आसा. पळोवया कशें जाता तें. ओके. ते सिंगर न्ही तुजे कडल्यान, तूं गायक, मेन गायक. हें मातशें धर दाखयता. तुजें नांव सांग. म्हजें नांव वैष्णवी गांवकर. वैष्णवी गांवकर. आनी तूं शिकला, प्रोफेशनल ट्रेनींग घेतलें? गोवा कॉलेजांत म्युजिकान हांव शिकलां. शिकला.
आणि हेजे पयलीं खंयच्याच ग्रुपान बी ना. घुमट आरतीक ना ना सुरवातीच्यान हांगाच. सुरवातीक सांगात. हय. सो घुमट आरती हो प्रकार आसा पळय न्ही तो कोणाचो तरी पळोवन तुका शिकचो पडटा. सो तुवें कोणाचो पळोवन शिकलें? म्हटल्यार हांव गावपाक पयलींच्यान म्हाका आवडटालें सो हांव म्हटल्यार तेंच्या वांगडा बॉयजां वांगडा आमी ग्रूप केल्लेलो. सो तेंच्या वांगडा आमी पयलीं गावपाक बसतालीं. हां. सो मागीर थंयच्यान तेंच्यांनी आमकां फुडें काडली की चेडवांचो ग्रूप करा सो तूं बस मेन सिंगराक. सो म्हाका मागीर तशें बसयलें. ओके. हे म्हाका एक सांग एक मिक्स ग्रुपूय आसता चड करून. मिक्स ग्रुप मिक्सूय आसता चली चलो वाड्या वाड्या वाजयतात न्ही. आमी आमच्या वाड्यार. मिक्स ग्रुप असो ना. हां पूण स्पर्धेक कशी वचूं ना तूं? ना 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 फर्स्ट टायम स्पर्धेक केन्ना गेलो तूं? म्हणजे आमी हांगा स्पर्धा आशिल्ली हांगासर ऑर्गनायज केलेली पंचायत लेवल. सो तेन्ना आमी मिक्स बसलेली म्हणजे आमचे कजन्सूच भाव आनी आमी अशी कजन्स घरचेच सगळे. हां. कजन्स कशी अशी ग्रूप करून बसलेली. हां. सो मागीर तेन्ना आमी अशें म्हणल्यार बॉयज वाजोवपाचे गर्ल्स म्हणपाची अशें बसलेली. ओके. मागीर गायनाचेर मागीर येवया. म्हणजे पयलीं इंट्रोड्यूस करून दितलो जाल्यार मातशी तुमचे नांवा परस तुमी कोण कितें करता ते एक प्रोफायल सांगा. थोडी काम करता प्रायवेट सेक्टरान. हय म्हटल्यार आयकूंक येता हांगा म्हणसर. ओके. सो हय. ओके. आनी मागीर तुमचे आतां दीसभर तेच तकलेन उरता डम काय गायन बियन काय थंय त्या मुडानूच उरता दिसता. मागीर कंप्लेनी बी येता ऑफिसांतल्यान. जिते ताका उलोवनी ताका उलोवनी. तुजें नांव सांग पयलीं. म्हजें नांव रिश्वा नायक आनी हांव MSc करता. ओके. तूं MSc करता. हय. मागीर तुका क्लासरुमान त्रास जाता. ओके. तूं MSc करता. हय. सो तुंय बी फाटले 3 वर्सां हांगा एसोसिएटेड आसा. स्टार्टिंगच्यान हांगाच आसा. युनिवर्सिटीन लोकांक खबर आसा तूं पद हे बी म्हणटा म्हूण स्पर्धेनी बी पार्टिसिपेट जाता म्हणून खबर आसा? हय सगळ्यांक खबर आसा. आनी एक्सपिरियन्स कसो आशिल्लो तुजो? पयल्या वर्सा भिताली मातशी? हय स्टार्टींग मातसो भंय आसलो पण जशी फुडें फुडें सरता आतां यूज टू जाला. आतां पळय. आनी तुमचे भितर सगळ्यान नवे कोण? ही दोग जाणां. ही दोग जाण. सगळ्यान बारीक कोण? आंगान न्ही वयान ते. ओके. सनिशा. सनिशा. तूं कितल्या वेक शिकता? हांव 11वेक शिकता सद्या. हां सद्या 11वेक शिकता. हय. तुका कशें दिसलें म्हणजे जेन्ना तूं ही सुरू जालें तेन्ना तूं 9वेक आशिल्लें शाळेन आशिल्लें? हय. इश्कोलान? हय. तूं वतालें तांचे बरोबर बी? ना पण तेंचे खूब फावटी आयकलेले हांवें आरती तर म्हाकाय मागीर इंट्रस्ट डेवलप जालो सो म्हाकाय मागीर दिसलें जॉयन जावचें कशें. आनी तूं कोरसाक बसता? हय. आनी घरच्यान तूं सगळ्यान पयलीं सांगलें तेन्ना कितें रिएक्शन आशिल्लें तांचें? म्हाजी घरची सामकी सपोर्टीव. म्हणजे म्हाजो पापा खूब फावटी घरांनी बीन आरती म्हणीत आसता तर हांव ल्हानपणा पासून आरती आयकत व्हडलें जालां सो तेणी चल म्हटलें म्हाका. खूब सपोर्ट केलो. येता काय ना पापा पळोवपाक? येता. हय. पळोवपाक येता. ओके. आनी तुमच्या मदीं सगळ्यान म्हणजे एक्सपिरियन्स सिनियर कोण जालें? तूं रिश्वा? कोण? ओके ओके. ताका दी पळया तेजे कडल्यान जाणून घेवपा खातीर. सो सगळ्यान एक्सपिरियन्स तूं चड? दुसऱ्या ग्रुपांसून आयला काय? ना ना हांगात. हे तुमी खंयचो ग्रूप फोडलो बिडलो असो कितें? ना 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 फोडूंक ना. तुमची फोडून व्हेल्या बी कोणी? ना ना. ना. ओके ओके. तूं एक्सपिरियन्स म्हळ्यार तूं सगळ्यान पयलें हांगा सुरू करपी? हय म्हणजे म्हाका दादून हाडलेले. हांव म्हणजे हांगा तेन्ना तेंच्यांनी स्पर्धा दवरलेली तेन्ना हांव एका भुरग्यांच्या ग्रुपाक बसलेले घुमट वाजोवंक. मागीर तेंच्यांनी म्हाका पयलें आनी मागीर म्हणपाक लागलें आमी महिलांचो ग्रूप करता मागीर तेन्ना तूं यो म्हणून मागीर हांव तेन्नाच्या प्रॅक्टिसेक येवपाक लागलें. सुख करता दुःख हरता वार्ता विघ्नाची वार्ता विघ्नाची दुर्वी दुर्वी प्रेम दुर्वी दुर्वी प्रेम कृपा जयाची सर्वांगी सुंदर दिशेंदुराची सर्वांगी सुंदर दिशेंदुराची कंठी झळके माळ मुक्ता फळाची
said. Enough said, let's end sword. Drinking in the rhythm, what you're feeling is the vibe. About to make a drink and wanna race it to the tribe. Minutes is the time when I'm bringing in the ride. Enough said, let's end sword. Join the tribe. Enough said. Never see me cause I'm racing against the time. Wanna hear you scream. Never see me cause I'm taking what is mine. This your time now, you. मागीर सगळ्यान पयलीं जेन्ना सुरू जालें पळय न्ही ते कितलीं जाणां आशिल्लीं हाडपाक डिफिकल्ट जाली कन्विन्स करपाक हाडपाक खूब डिफिकल्ट आशिल्लें म्हटल्यार जाता बिकॉज जेन्ना आमी एक आमच्याच वाठारांतलो जर ग्रूप करूंक सोदता जाल्यार आमकां सगळ्यांक पयलीं एक घुमट वादक जावं शामेळ वादक कासाळें वादक तें पयलीं सोदचें पडटा जावं कोणाक इंट्रस्ट आसा तांकां आनी सादेपणीन थोड्यांच्या घरांनी जाल्यार पळोवपाक गेल्यार जाल्यार थोडीं जाणां धाडटा थोडीं जाणां धाडिना तुमी रातची भायर वचो नाका असले थोड्यांचे आसता पूण आजून मेरेन आमच्या जितली ग्रुपान आजून मेरेन येयली ती सगळ्यांचे पेरंट्स जे आशिल्ले पळय ते खुबूच सपोर्टीव आशिल्ले आनी सुरवातेक सुद्दां आमी एक 15 जाणांचो आमचो ग्रुपूच आशिल्लो तेन्ना सुद्दां चडशी आमच्या खानोळीची आशिल्ली आनी तिवऱ्या वाठारांतली तशेंच माशेलार वाठारांतली आशिल्ली सो तेन्ना तांकां आमकां आपोवपाक सांगपाक डिफिकल्ट पडोंक ना वळखताली आनी आमी कॉन्टेक्ट केलो की बाबा तूं येवपाक शकता आमच्या ग्रुपान जावं अशें खूब जाणांक आमी अप्रोचूय केलो येया तुमी आमच्या ग्रुपान अशें सुरवातेक आमकां करचोच पडटा न्हू आमी कितले आमी बेजिकांतल्यान स्टार्ट करता ही आतां वाजयता पळय न्ही घुमट किंवा ते शामेळ मातशें एक्स्ट्रा हें जाय पडटा न्ही स्कील जाय पडटा ते पयलीं घरा कडेन वाजयताले काय हांगा येवन शिकला हांगा येवन शिकला घरा कडेन आतां वाजोवंक दिता काय आतां वाजोवंक दिता घरा कडेन काय दिता हांगा येवन शिकला तूं ओके ओके ना ते मातशें तें मातशें स्पेशलायज जॉब न्ही ताजो शामेळ जॉब म्हटल्यार तुजें नांव पयलीं सांग सर म्हाजें नांव सिमरन नायक आनी तुका पयलीं इंट्रस्ट आशिल्लो शामेळ वाजोवपाक हय सर हांव पयलीं घुमट वाजयतालें अशें आमच्या वाड्यार आनी मागीर मातशें शामेळ बेजीक कळटालो बट हांगा येवन मागीर शिकलो सर हांगा प्रॅक्टीस करून शिकलें हय प्रॅक्टीस करून म्हणजे कोणा कडेन वचून अशें शिकोवना ना सरान शिकयलें सरान शिकयलें सरान सगळें शिकयलें घुमटूय वाजोवपाक तुवें शिकयलें दिसता म्हणजे शिकयता वाट दाखयली पयलीं सर म्हाका खूब टॅलेंटेड आसा फक्त तांकां ती सारकी एक लायन जाय आशिल्ली तांकां आतां घरान म्हाका दिसता तुज्या शिवाय कोण बसना शामेळाचेर न्ही सोयऱ्यांगेर बी गेले जाल्यार तशें ना सर तशें काय ना पयलीं सर म्हाका शेशान शिकयल्लें शेश शेश हय भितरले शेश कोण अरे शेशाक दाखय मरे कशें कळटलें दोगी जाण हां तो वाजोवपी शामेळ हय तो सर तूं काय ना हांवूय मंडळान ना तसो यो तूं असो यो सो ताणें शिकयलें बस मरे ताणें शिकयलें हय सर तूं वाजोवपी शामेळ खंय ग्रुपाक काय ग्रुपाक बसता तुमच्या ग्रुपाचें नांव कितें साई महाविष्णू आरती म्हणटा कांडोळा हांगासरूच सायडीकूच ओके हेका एलाव करता तुमी कॉपी मारता म्हूण पळयना मुगो ना न्ही ओके गजर म्हूण आसता थंयच्यान सुरू जाता हय मातशें सांगता मास्तरूय आसा म्हणटकीर तूं चुकल्या मास्तरूय सुद्दां सांगतलो ओके म्हणून दाखय श्री गजानन महाराज की जय वसुदेव सुतं देवं कौसचाणूर मादनं देवकी
कृष्णं वन्दे जगद्गुरुं श्री वागीश्वर महाराज की जय. हातून सुरू करता आणि मागे गजर ना मागे आरत्यो स्टार्ट करता मागे आरत्यो स्टार्ट करता. गजर येता तो लास्ट येता दिसता. ओके लास्ट घेता थोडे पयलीं घेता. दर वर्सा न्यू गजर हे करता. दर वर्सा हां सॉरी माझा आवाज येवचो ना. ओके दर वर्सा नवीन गजर बसयता. हय सगळेच म्हणजे सगळे जे ग्रुप्स असता तांकां एवरी इयर आमी कितें ना कितें तरी नवें करताच. हां गजर म्हण आरती म्हण म्हणजे सगळ्यात आमी फूल सेट न्यू बसयता. आतां हो आरतीचो फूल सेट म्हणजे पोरू म्हटिल्ले त्यो म्हणिना आमी ह्या वर्सा जे पूर्व आमी खंयचे म्हटलेले सत्यनारायण आनी शांतादुर्गेची एक आरत केल्ली आनी गजर कृष्णाचो. हां अंदू आमी साईबाबा आनी दामोदर आनी स्वामी समर्थाचो गजर करतले. ओके एवरी इयर आमी कितें ना कितें चेंजीस करीत आसता. बरयता तूं हय बसयता तूं एकाच ग्रुपाक मेंटर करता काय आनी ना ग्रुप म्हणजे टोटल 18 सुमार आसा. 18 ग्रुप याद उर तुका एका सांगलें तेका. ओके सो कोणी जिंकला तुजोच ग्रुप जिंकतलो. ओके पूण महिलांक म्हणजे चलयांक ट्रेन जावपी हो सगळ्यात पयलो ग्रुप तुवें काय हेजे पयलीं तुवें कोणा ट्रेन. हेजे पयलीं आशिल्लो एक ग्रुप म्हणजे असो म्हणजे सगळी महिला आशिल्ली गर्ल्स कोण नाशिल्ली म्हणजे अशी स्पर्धेक वचनाशिल्ली. हां स्पर्धेक वचपी हो ग्रुप फर्स्ट म्हाजो सगळ्यात फर्स्ट पयले वर्सा पासून हें केलां. ओके सो हातून ट्रेनींग करता आसतना जस्ट फॉर जे लोकांक खबर ना तेंच्या खातीर डिफरन्स आसता महिलांक ट्रेन करप आनी जे दादले आसता पळय काय तांकां. डिफरन्स अशें कांय ना फक्त एक जेंकां जेन्ना हांव मेल आनी तांकां लेडिजांक शिकोवपाक मातसो प्रॉब्लेम जाता गायन शिकोवपा खातीर. तेंची पीच आनी आमची पीच मातशी वेगळी जाता. आनी तांकां शिकयतना मातशें म्हाका तें सांगता आसतना मातशें सूर सांगता आसतना मातशें त्रास जाता. कारण तेंचे पिचीर आमी म्हणपाक लागले आमकां सामकेंच ऊस म्हणचें पडटा जाल्यार एक आमचे पिचीर तांकां प्रॉब्लेम जाता. ते मातशें शिकयता आसतना तांकां मातसो त्रास जाता इतकोच. बाकीचे रिदम बाकीचे घुमट शामेळ ते शिकोवपाक इजी जाता. फक्त गायन शिकोवपाक मातशें त्रास जाता. आतां घुमट आरती आसा पळय न्ही एकदां चवथ जाली की सोंपता म्हाका दिसता मागीर काय तुमी वर्स बरें आनी खंय वचून. जो सिजन आमचो श्रावणान सुरू जाता तो डिसेंबर पर्यंत आसता. ओके डिसेंबर पर्यंत 31 डिसेंबर पर्यंत 30 डिसेंबर पर्यंत लास्ट आमचो सिजन एंड जाता. मागीर ती इवन प्रायवेट परफॉर्मन्सीस आसता लोकांच्या घरा वचूनय म्हणजे जी जॉयंट फॅमिली आसा तेंची. मागीर तेन्ना मागीर कंपिटिशन आमची 30 डिसेंबर सोंपता सगळी. हां त्याच्या नंतर मागीर फुडल्या सिजनाची तयारी सुरू जाता रोखडीच. ओके नारायणा सत्य नारायणा जय जय हे नारायण सत्यनारायण
हांवें बारीक पळयलां बाकीचे ग्रूप आसता ते कोटी बिटी घालून बसता ती तशीच बसता सेम. वो आतां तुजे प्रॅक्टिसाची जर्सी दिसता म्हाका जाल्यार ना जाल्यार कोटी घालून बसता. ताजे चलयांक विचारया कलरा बद्दल बी तुमचें कितें स्पेशल असो हें आसता आमी हेजो कलर जाल्यार हांव घालचें ना बरें दिसचें ना बी म्हणून कोटी डिसायड करता आसतना आसता पूण अशें थोडे कलर बी आसतात चेडवां म्हणटा हे हो आपल्याक बरो दिसना हे तो आपल्याक बरो दिसना सो प्रत्येकाची वेगळी वेगळी चॉयस आसता न्हू सो तेन्ना मातशें फाटी फुडें जावचें पडटा. मागीर डिसायड लॉटरी काडटा मागीर लास्ट जो जी कोण मेजॉरिटी जी आसता तो मागीर सिलेक्ट करता. थंय मतदान जाता तुमचें थंयसर मागीर फायनल कोण मेजॉरिटी पयलीं सांगता पळय जालें फायनल ते फायनल. पोरू खंयचो कलर आशिल्लो? पोरू आमचो ब्लू. ओनू ना तोच आमी आतां फुडें सुद्दां कंटिन्यू तोच करतली. पयलीं आमचो ऑरेंज आशिल्लो मागीर तो आमी चिंतलो की चेंज करपाचो म्हणून. कित्याक चिंतलो सांग? असो हय म्हटल्यार एक 3 वर्सां आमी तो 3 सेम ड्रेस घालून वाज येता बी तसलो? ना तशें कांय नाशिल्लें. एक रिजन आशिल्लें की आमच्या ग्रुपान एक अशें कृष्णाचो अशें आमकां एक आवड आसा सो सगळ्यांचें सजेशन आशिल्लें की आमी अंदू ब्लू केल्यार कशें जातलें आनी आमी जेन्ना कॉम्पिटिशनाक बसता जावं एका इन्विटेशनाक बसता आमी फेटो बांदता पयला सो आमी फेट्यान एक मोराचें पाक घालता सो ते मोराचें पाक आनीक उठोन दिसपा खातीर आमी ब्लू कलर हो चिंतलो. हांगा तुका टेन्शन ना दिसता कलर बी सिलेक्शन करपाचें महिला ग्रुपाचें हें एक बरें न्ही ते आपल्याक जाय तशें. सो फेटो बी तुमीच बांदता काय फेटो बांदपाक आनी कोण? हय आमचे थोडी ग्रुपांतली मनशां म्हटल्यार मेंबर्स आसा ती बांदता आनी आमचे जे आमकां जे सपोर्ट करता म्हटल्यार जसो शेष रक्षक सो ते आमकां बांदता. आनी साहील आसा तो साहील गांवकर म्हणून एकटो आसा तो सो यो मरे आमचे नंबर चड जाता. सो तेंच्यांनी म्हटल्यार तेंच्यांनी इनिशिएटीव घेतली म्हटल्यार बांदपाचें हें तेंच्याच कडल्यान आमी शिकल्या. हे तुमच्या बरोबर आसता जेन्नाच्यान ग्रूप स्टार्ट जाला तेन्नाच्यान ते आमच्या वांगडा आसा. म्हणजे तुमी आतां परफॉर्मन्साक खंय गेले जाल्यार हे तुमच्या बरोबर ते आमच्या बरोबर आसता. अशें म्हटल्यार जाता की जेन्नाच्यान आमी ग्रूप स्टार्ट केला तो आमचो ग्रूप स्टार्ट जावपाक सुद्दां कारण आमचो रक्षक आमचो सगळ्यांचो भाव तो. अच्छा ओके. सो म्हणून नांव कितें तुजें? सारकें नांव दवरलें ताजें रक्षक. तुका हातून कशें आयलें तकलेन कशें आयलें की बाबा आपल्या गांवांतली जी आपल्यो हे आसा पळय चलयो आसा पळय न्ही म्हणजे आपल्यो भयणी आसा सगळ्यो ते सगळ्यांक एकठांय हाडून तूं आपूण एक म्हणजे आमचो पयलीं ग्रूप आसलो चेड्यांचो पूण आमी अशें कॉम्पिटिशनाक बसनासले फक्त इन्विटेशनां कोणी आपयले आमकां आपयताले मुद्दम जावन. ओके. तेंच्या वांगडा आमी पयलीं ल्हान आमी तिगूय वयताले तेंच्या वांगडा बसता. फ्रेंड तुमी काय भाव? भावूच सगळे कजन. हे कजन भाव सगळे. ओके. तेन्ना हाजे कोण सोयरे लागता? तो कजनूच जाता चडशी कजन. भितरली कितली कजनां आसा आतां? हात वयर काडा कजनां कोण कोण आसा ती? सध्या 3 कजन. आनी सेट आसा कोण कजनाचो? तूं आनी ते भयण न्ही गो? ना कोण कोण ते आनी ते भयण. ओके ओके. तूं आनी ती भयण 1 2 3 भयणी आनी आतां दुसरो सेट कजनाचो कोण कोण आसा ती? त्यो सक्यो भयणी. ओके. असो एकमेकाची सोयऱ्या भितरूच आसा सगळें. ओके. पळय टोपरी झबली माणे सगळे हाडल्यात. हां हे तांदूळ सामके पौश्टीक भुरग्याक बरें आनी हे मुगो तेल कालूच घेवन आयला दुकानांतल्यान. मम्मा तूं इतले पयसल्यान हें घेवन येयला? मागीर म्हाका तुमची काळजी ना तर राव गो हांव तुका कितें तरी खावपाक करता. आगे पळय गो ची पाड पडू हांचे कसलो सावार आयला देव जाणा. कितले आशेन हाडिल्ले हांवें सगळे. मम्मा तूं चड चिंतू नाका राव हे पळय सगळ्यान शुद्ध पंचामृत जे दिता शुद्धता आणि पौष्टिकतेची हमी आणि त्याच वांगडा ही वेगवेगळी शुद्ध तेलां आणि बरेच प्रोडक्ट्स अशें. जशी आवयची माया जायना कमी पंचामृता दिता शुद्धतेची हमी. सुपर एक्स्ट्रा लॉंग बासमती रायस
पंचामृता fortified चक्की फ्रेश आटा, प्रीमियम लॉन्ग क्वालिटी बासमती राइस, हिमालयन पिंक सॉल्ट, वैरायटी ऑफ कोल्ड प्रेस ऑयल्स. पंचामृता. आता म्हाका सांग, कॉम्पिटिशनाक प्रेझेंट हें करता आसतना चड टेन्शन येता काय नॉर्मल हें करता आसतना चड टेन्शन येता? कॉम्पिटिशनाक चड येता. चड टेन्शन येता हय वाजयता आसतना बी. मातशें चुकलें जाल्यार वाट लागली त्या टायम. हय सामकी सामकीच मातशी न्ही. आनी तुमकां तें न्ही, तूं वांकडे वाडोवचें, ती 4 जाणां बरोबर सारको एका धपक्यान. हय एकटे सुद्दां फाटीं फुडें जाले जाल्यार मागीर तो आवाज बीन कळटा सारको. मागीर तुमी एकमेकाक सिग्नलां कशी करता? कशें म्हणजे प्रॅक्टिसेकूच आमी प्रॅक्टिसूच तशी करता की कॉम्पिटिशनाक आनी आमकां टेन्शन येवपाक जायना. सिग्नलां करची पडटा. ओके. थंय केन्ना जाल्लें आसा अशें फाटीं फुडें? हय खूब फावटी जाता तशें. मागीर एकदां जालें जाल्यार आमी मागीर उलयता आमच्या भितर परफॉर्मन्स जालो की कसो जाला हें तें, आनी कितें चुकता तें मागीर आमी फुडले फावटी सारकें करता. ओके. म्हणजे जातात न्ही तें फाटीं फुडें. तेका पळय ते एकटेच शामेळ वाजयता. आनी हेंय वाजयता दिसता कोण, कासाळें. ते सगळ्यान डिफिकल्ट कासाळें. हॅलो सर. तूं बाय चॉयस काय उरले सगळे म्हणून आपल्या कासाळे घेतला? आमच्या घरा बी तशें म्हणजे कोणाक काय करना तेणें मागीर जाण घेवन बसची पडटा तसली बी. सर म्हजें नांव साक्षी सुजय हळदणकर आनी हो ग्रूप फॉर्म जालो तेन्ना दुसऱ्या वर्सा सर येयला. हय. आनी सर येयल्ले घुमटाक म्हणून, घुमट वाजयतले म्हणून. पूण जालें कितें की अशें कितें जालें आनी कासाळे बेश्टे घेवन बसलें हांव. आनी बेश्टो ताल दिलो आनी कासाळे म्हाकाच पडले. 2 दिसान इन्विटेशन आसलें सर आनी म्हाका कासाळे मात्तूय खबर ना, म्हटल्यार केन्ना पळोवं सुद्दां नासलें सर. आनी कोण वाजयता आसतना सुद्दां पळोवन नासलें, हातीन सुद्दां हांवें कासाळे केन्नाच घेवन नासले. आनी 2 दिसान आमकां इन्विटेशन आहलें आनी तेन्ना शेश आनी साहील, म्हटल्यार साहील म्हाका शिकयतालो आनी शेशूय बीन, ते स्टेजीच्या सकयल बसले आनी हांव वयर स्टेजीर बसून तांकां पळोवन पळोवन कासाळे वाजयता. ते म्हाका दाखयताले कशें वाजयता. हय. आनी मागीर जेन्ना सर येयले, म्हटल्यार हांव जॉयन जालें तेन्नाच सर येयल्ले आनी पयलींची 2 कॉम्पिटिशनां म्हटल्यार कांय खबर नासलें म्हाका कासाळ्याचें कशें तें. तरी म्हाका साहील घेवन बसतालो सामको, खूब बसतालो प्रॅक्टीस बीन करपाक. आनी मागीर सरान येवन विठ्ठलाची आरत दिली. ती खूब हार्ड आसली, बोलूच जमना कासाळ्याचें. आनी सरान म्हटलें हात दुखता जाल्यार हय सर म्हटलें दुखता. ना दुखपाक जायना, वाजोवंकूच जाय, जातलें म्हणपाक लागलो. आनी सर पूण सरान खूब आमकां सर हें केलां, म्हटल्यार फुडें काडला, खूब शिकयलां, कित्याक जावचें ना, जावपाकूच जाय. इतलेंच सर. मागीर मोटिवेशन आतां हे सकयल बसपाक पडना तांकां? ना, पूण एकदां समज स्टेजीर आसतना फाटीं फुडें बोल जाले जाल्यार सकयल आसता न्ही, साहील बीन बसलेलो आसता, तांकां विचारता प्रॉम्प्टिंग भंय दिसता. आफ्टर परफॉर्मन्स सर सगळ्यान पयलीं वचून साहिलाकूच मेळटा आनी ताका विचारता कितें जालें. तो म्हणटा काय ना, जालें जाल्यार जालें, ना जाल्यार ना सर. ओके. सो कासाळे वाजोवपी तूं? हय. ओके. घरा कडेन आतां तूं वखद वाजोवपाक मेळटा दिसता? सर कासाळे तितले म्हटल्यार घरांनी बीन यूज जायना. जान वाजयता न्ही? हय जान वाजयता. समज आसा जाल्यार वाजयता सर. जान आनी कासाळे मदीं फरक कितें? सर तितलोसो फरक ना, सेम ते. जान बारीक आसता? जान बारीक आसता सर. ती वाजोवपाक इजी न्ही? इजी हय. पूण दसऱ्याक बीन आमच्या थंय भुरग्यांचो गणपती पुजता, थंय कासाळे आसता म्हणून एकदां कासाळे बसता, पूण घुमटाची मातशी उमेद भागोवपाक मागीर हांव घुमट घेवन बसता. हय. आतां मदीं मदीं केन्ना वाजयता तूं घुमट? सर वाजोवपाक दिना. दिना. ओके. तुवें कासाळ्याक कोण सोदचें पडटलें? सर सोदलें पळय. सो हांची फिजिकल स्ट्रेंथ एक हें आसता न्ही, म्हणजे गजाल आसता की कितले म्हणसर अशें न्ही की बायलांची फिजिकल स्ट्रेंथ कमी आसा, बट समटायम्स तांचे कमी पडटा. तो एक चॅलेंजींग फॅक्टर आसता. चॅलेंजींग फॅक्टर हात दुखप किंवा हें कसले गोष्टीक सर मोटिवेशन जाय पडटा आनी इनर स्ट्रेंथ तुका डेवलप करची पडटा. सगळें आमच्या मायंडाचेर आसा सदांच. हांव तांकां सदांच सांगता जशें तुमी चिंततले तशें तुमी करतले म्हणून. आनी जर कितें त्रास जाता चिंतप ना की त्रास जातले म्हणून आपल्याक, कारण आमकां ही गजाल करपाक जाय. कासाळें वाजोवंकूच जाय, शामेळ वाजोवंकूच जाय, घुमट वाजोवंकूच जाय. घुमट वाजयतलो हात दुखतलेच, कासाळें वाजयतलो हात दुखतलेच. पूण ती गजाल तकली मेंटली तें चिंतप ना, पूण तें आमकां करपाक जाय. कारण ह्यो घुमट आरती आमच्यो दुखी शिवाय जावच्यो ना केन्नाच, कारण तितून त्रास आसात आमकां.
घुमटवाराचे हात फुटता, आमच्या ह्या सई बाबाच्या जाल्यार सदांच फुटता, पूण तरी आसतना ते हात फुटला तरी वाजयता. म्हणजे ती आमची ह्या घुमट आरतीची एनर्जी आसा की हात फुटलो तरी आमी वाजयता. ती भितरल्यान येवचें पडटा. कासाळी वादकाची साली वयता पूण तरी आसतना त्या टायमार साल गेली तरी आमी वाजयता. अशी एक आमची ह्या घुमटाची क्षेत्रांतली मेंटॅलिटी आसा की जनरलूच सगळ्यांक जनरल सगळ्यांचीच सगळ्यांक सेम. म्हणजे घुमट आरती करप लोकांक दिसता इजी पण ती इजी ना. खूप म्हणजे खूप डिफिकल्ट अशें हांव म्हणटा. घुमट वाजयतना वय हात जाता आनी वय हात दोनी हात यूज जाता. दोनी हात जाता. सो ताका लागून हय. आनी ते मातशें घुमट म्हणजे आमचे नॅचरली मातशें तो एक आसचो पडटा. नॅचरल एक वाजोवपाची स्टायल आसची पडटा. ती शिकून जायना. कारण हांव जितके कडेन शिकोवपाक वयता तांकां समज नॅचरली ते हात मारपाचो समज हें ना जाल्यार ते घुमट वाजोवंकूच शकना. आनी घुमट आमच्या तरी गोंयांत तरी सगळ्यांक नॅचरली वाजोवपाचें आसात. त्या खातीर तें मातशें आनी इजी पडटा. दिसाक कितले परफॉर्मन्स केला तुमी आतां म्हणसर? अशें बॅक टू बॅक बी करता तुमी? हय, मॅक्झिमम आमी 4 केला. 4 केल्या? हय, 4 केला दिसाक. म्हणजे हांगा सोंपयले फुडें थंय केले फुडें थंय. बापरे. म्हटल्यार इन्विटेशन येता पयला सो तेन्ना आमकां करची पडटा एकदां. म्हटल्यार थोडी आमकां मुद्दम आपयता ना तुमीच जाय येया तुमी आमकां तुमचो परफॉर्मन्स पळोवपाक जाय लायव्ह परफॉर्मन्स पळोवपाक जाय म्हणून तेन्ना एक आमकां सामकी अशी वयचीच पडटा आनी कोणाक ना म्हणपाक सुद्दां बरें दिसना केन्ना. सो पयली जी आसता पळय आनी लास्ट एनर्जी सेम आसता? हय आसता. तेका दिवया ते दोयच्यान उलोवना. तुजी एनर्जी सेम आसता? हय आसता. पयली आसा ती लास्ट म्हणसर? हय. काय लास्ट आसूं? ना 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 एनर्जी फूल स्टार्टींग टू एंड मेरेन सगळी. म्हटल्यार आरत अशी म्हणटा एक वेगळीच एनर्जी येता जेन्ना आमी आरत म्हणटा तेन्ना. केन्नाच अशें बाबा वाज येयलो अशें केन्नाच जायना. खंय आतां कॉलेजीन सुद्दां वयतना तोंडार फक्त आतां नव्यो आरत्यो बसयल्या त्योच चालू. क्लासीन बसलेले कडेन बेंच हेच चालू. तूं सगळी जाणां म्हणटा जालें हेजें सुरू. पण आमकां खबर आहा की आमकां म्हटल्यार आरती म्हटल्यार सद्या कितलो मोग जाला तो. घरा कडेन म्हटल्यार वागरेश्वर आतां एक हांव पोरुच्यान जॉयन जाला आनी वागरेश्वर एक म्हाजी सेकेंड फॅमिली जाल्या. सकाळी स्कुलान सुद्दां म्हणजे कॉलेजीन गेले जाल्यार केन्ना बाबा घरा वयतले आनी प्रॅक्टिसेक वयतली आमी मजा करतली प्रॅक्टीस करतली हेच चड चालू आसता. व्हॉट्सॅप ग्रुप बी केला काय? हय हय चालूच आसता आमचें. डिस्कस करता प्रॅक्टीस टायमींग मातशी फकाणां 4 जाणां. इतलेच. ओके. सो तूं खंय शिकता? हांव विद्या प्रबोधिनीन BA BEd करता पर्वरी. ओके. आनी थंय तुगेले चालूच आसता. ओके. सो खुबश्या जाणांक चवथ म्हणटकर घरा कडेन चवथ काडटा पूण म्हाका दिसता जे घुमट आरती हातून आसता पळय तांकां इतली इन्विटेशनां आसता की तांकां आमचो आपलो 1.5 दिसाचो गणपती पावन तो मागीर सुरू जाता. फक्त म्हाका दिसता एक चवथी आनी पंचमी दिसा तुमकां घरा कडेन रावचें पडटा. रावता काय ते दिसा परफॉर्मन्स? एक दीस रावता एकदां घेवचेच पडटा आमकां की बाबा येया तुमी रोखडी करा आनी तुमी चला मागीर तुमचो गणपती पावपाक बी म्हणटा पळय तशें जाता आमचें. बरें येता वाजयता जालें. चुकला बी गणपती पावोवपाचो खंय गेली भायर आनी येता म्हणसर अशें कितें? म्हणल्यार जेन्ना 5 दिसाचे बी गणपती आसता पळय 5 दिसाचे 7 दिसाचे इवन आमचे थोड्यांचे 5 दिसाचे जावं 7 दिसाचे बी सुद्दां गणपती आसता. सो तेन्ना घरान गणपती आसतना आमी दुसऱ्यांच्या घरान वचून आमी गणपती कडेन आरती प्रेजेंट करता. एक वेगळीच फिलिंगूय आसता आनी घरा कडेन म्हणटाय बी तुमी घरान गणपती आसतना दुसरे कडेन वयता अशें कशें जावंक शकता म्हणटा. पण ना आमी जिद्दीन वयता सगळे कडेन. रास्ता पावस मरे जॉन बाब टायर झाल्या मरे ब्रेक आनी केस लागतले. म्हजे भाशेन हड्डे जाले इथे. हड्डे चेंज कर मरे. कितें? टायर चेंज कर मरे. खंय चेंज केल्या बरें? येच योकोहामा टायर एक्सप्रेस. ओय योकोहामा टायर एक्सप्रेस सगळे टायर सोल्यूशन एका जाग्यात. नवे टायर्स विथ 5 years अनकंडिशनल वॉरंटी. वाह. मॅगविल्स. वाह. टायर चेंज टायर सर्विस. वाह. नायट्रोजन गॅस बिल अलाइनमेंट एंड बॅलन्सिंग पेपरलेस बिलिंग आनी जायते हे सगळे बेस्ट प्राइस आनी एक्सप्रेस सर्विस आनी सारकी बटर आनी सर्विस सारकी फास्ट मरे. फास्ट नो एक्सप्रेस योकोहामा टायर एक्सप्रेस ऑपोजिट सनशाइन हॉस्पिटल आलेम हायवे मारगांव. आनी मग दोतोरागे वच मरे. पळय सामकी म्हाका दिसता तुमी 7 दीस कितले दीस बिजी सामकी फूल पॅक. तेका उलोवपाक दुयच्यान उलयना ते तूं
फूल पॅक कितले दीस तुमकां? तूं केन्नाच्यान जॉयन जाला? जॉयन जाला ओनूच न्यूज जॉयन जाला. ओनू कळटलें तुका? घरा कडेन सांगला काय ना चवथीचे हय सांग हेंचो अनुभव घेवन? हय सांगला. तूं पोरू पळयल्ले तुवें तांचे परफॉर्मन्स पळयल्ले सो म्हाका दिसलें हांकां जॉयन जावचें कशें तेंचे परफॉर्मन्स पळोवन. मागीर फर्स्ट टायम कोणाक मेळ्ळें तूं वचून? श्रद्धा ताका हय सांगलें. आनी आपल्याक येवपा जाय म्हणून सांग. श्रेयाक सांगलेलें हरशीं तेणी मागीर ताका कॉन्टेक्ट केलो. सांगलें? हां ओके. आनी मागीर तूं जॉयन जालें. आतां फर्स्ट वर्स आशिल्ले कितलीं जाणां आसा हांगा? पयलेच वर्स? तूं पयलेच वर्स म्हणजे टीम लिडर दिसता मग तूं. ओके तुजें पयलें वर्स. आनी आं स्टार्टिंगच्यान आसा. फर्स्ट वर्साच्यान आसा. जेन्ना ग्रूप फॉर्म केलो पळय तेन्नाच्यान आसा. ओके ओके. फर्स्टूच वर्स कोणाचें काय म्हणून बरी म्हणटा हांव तुजें एकट्याचें. आं कासाळे खातीर हाडलें तें दूद. सॉरी तूं प्लॅन बी रेडी करून दवरला. ओके सो चवथीक तुमी फूल पयल्या दिसा पासून 7वे दीस मायक बी पळोवया. तूं कितें आनी सांगपालें सांग. फुडल्या वर्सा तुगेले इंटरव्यू करुया स्पेशल. 1 वर्साचे 9 दिसाचे जेन्ना गणपती आसता पळय तेन्ना सुद्दां आमकां इन्विटेशन आसता. 9 दीस म्हणजे सामके 9 दीस फूल पॅक आसता. हय एकदां सामके 9 दीस सुद्दां आमकां करचें पडटा. आनी नाजाल्यार एक म्हटल्यार इन्विटेशन येता तशी आसता. खंय खंय केला तुमी आतां म्हणसर परफॉर्म? पेडण्या सुद्दां आमी केल्लो आसा. पेडण्या मोरजे ते सायडीन. तशेंच काणकोण पेडण्या टू काणकोण केला. पेडण्या टू काणकोण केला. वाळपय सायडीनूय केला आमी. वाळपय लागीं तुका हांगच्यान? हय हे सायडींतल्यान लागीं आमकां. मुरमगांव बी तेवटेन करूं ना? वास्को बी तेवटेन? वास्को सायडीन अजून मेरेन आमकां इन्विटेशन येवंक नाशिल्लें. कितले केला गोवा काबीज जालो तुगेलो. ओके चड करून सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ आपयता. म्हटले इवन घरान सुद्दां गणपती पुजता पळय थंयसरूय आपयता. आनी जेन्ना सार्वजनीक गणपती पुजता थंयसरूय आमकां इन्विटेशन. इन्विटेशनां 2 तरेची आसता. एक सार्वजनीक गणपती कडेन आमकां इन्विटेशनाक आपयता आनी जशें घरान पुजता पळय प्रायवेट तशें आपयता. आनी कंपिटिशन. आनी कंपिटिशनां केन्नाच्यान स्टार्ट जाता? एवरी इयर जे आमच्या खेड्या सावयवेरें खेड्या म्हणून गांव आसा दत्तात्रयाचें देवूळ थंय आसा. एवरी इयर थंयच्यान सुरवात जाता. पयलो थर्सडे. ह्या वर्सा बेगीन सुरू जातलें. श्रावणांतल्यान सुरू. अंदू 14 ऑगस्ट निरूल पयली. म्हणजे बॉयजांची 25 तारखेच्यान सुरू जाता. म्हणजे हांगा खांडोळ्या ह्या म्हयन्यात. श्रावण 25 तारखेच्यान सुरू. शिवराक मरे. हां ओके श्रावणांतल्यान सुरू जाता. ओके आनी ती चलता डिसेंबर पर्यंत चलता. चालू आसता. मागीर नवरात्रां येता. सरस्वती पुजन लक्ष्मी पुजन मागीर ग्रुप्सांची स्पर्धा आसता. तो डिसेंबर पर्यंत चालू उरता. आनी तातूंत इंडिविज्युअल प्रायजीसूय आसता. इंडिविज्युअल आसता. बेस्ट घुमट वादनाक शामेळ वादनाक बी आसता. गायनाकूय आसता. ओके आतां आमी मातशें ताका स्कोप दिवया. आमी वाट पळयता एक्चुअली की तूं आतां एक आरती म्हणून दाखय. तुमगे कॉपीरायटा प्रॉब्लेम बी ना मरे? कोण कॉपी मारतले कॉपीरायटा परस कॉपी करतले म्हणून प्रॉब्लेम ना मरे? हां ओके न्ही अजून टायम आसा म्हणून नाल्यार लोक ओके बरें. शांता शांता
जगदंबे भवानी माई जगदंबे भवानी माई जगदंबे भवानी माई असुरा तू मर्दुनी झाली सकला कैवारी असुरा तू मर्दुनी झाली सकला कैवारी सुरवरती मुनीवरती रथरी तव भजनी सुरवरती मुनीवरती रथरी तव भजनी सीमित नाही महिमा तुझी देवी सीमित नाही महिमा तुझी देवी अगमे निगमे शांता तुझे अगमे निगमे शांता तुझे भक्तांची तू जननी भक्तांची तू जननी भक्तांची तू जननी जगदंबे भवानी माई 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 अंबे भक्तासाठी होसी साकार उघड उघड देवी आता तुझ्या पायी वार घडो तुझी सेवा आमुच्या हाता कृपा तुझी ठेवा सदया तूच पिता माता तूच पिता माता पिता माता शारदा तुझे माते भवानी शारदा तुझे माते भवानी जगदंबा तुझे माते भवानी जगदंब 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 भवानी राय जगदंब भवानी राय जगदंब भवानी राय जगदंब भवानी राय जगदंबे भवानी जगदंबे भवानी जगदंबे तर हाजे बरोबर आमी आमची कार्यावळ सोंपयता पूण वचच्या पयलीं सगळ्यांक याद करून दिता आज गुरुपौर्णिमेच्या दिसा आमी ही कार्यावळ शूट करता सो सद्या गुरूय आसा आनी शिष्यूय आसा शिष्याय आसा म्हटल्यार जाता शिष्याय आसा तूं कितें म्हणपाचें आसा जाल्यार सांग हय हो जेन्ना ग्रूप स्टार्ट जालो पळय तेन्ना अशें सामकें आमी बेजीक लेवलाचेर आशिल्लीं आनी हो जेन्ना ग्रूप स्टार्ट करपा खातीर ज्यांनी हातबळ लायिल्लो पळय आमकां ह्या ग्रुपा खातीर सगळ्यांक पयलीं म्हणटा तें रक्षका खातीर हो ग्रूप आजून मेरेन जंय पावला पळय तो चडशें क्रेडीट म्हणटा तें आमी रक्षकाक दिवपाक सोदता कारण तेणी तेज्या जर तकलेन ही आयडिया येवंक नाशिल्ली की बाबा एक चेडवांचो ग्रूप करुया जावं तेंच्यांनी आमकां म्हणूंक नाशिल्लें की ग्रूप करुया नाल्यार आयज वागरेश्वर आरती मंडळ म्हणजे कितें हें आजून मेरेन कोणाक कळचें नाशिल्लें की बाबा आसा एक ग्रूप अशें जावचें नाशिल्लें तेणी जी इनिशिएटीव घेतली ह्या ग्रुपा खातीर आजून मेरेन तो आमच्या खातीर खूब राबता खूब म्हणजे खूब जितलें आमी उतरांनी सांगूंक शकना तेज्याक चड तो आमच्या खातीर राबता ह्या ग्रुपा खातीर जे श्री वागरेश्वर आरती मंडळ जो आयज मेरेन गोंयान आसा हेजे एक सगळ्यांक व्हडलें क्रेडीट वयता तें रक्षकाक तेजी आमी सगळीं जाणां ह्या ग्रुपान जितलीं आमी चेडवां आसा पळयला तितली आमी खूब म्हणजे खूब उपकारी आसा तेज्या खातीर आजून मेरेन आमचें जें कितें नांव आसा पळय प्रत्येकाचें एक इंडिविज्युअली आमचें स्वताचें नांव ह्या वागरेश्वर आरती मंडळाची आमी म्हणून हांगा जाल्लें आसा कोणूय खंय भायर गेले म्हणटकर आमकां म्हणटा तुमी वागरेश्वर आरती मंडळाची न्हू गो हे एक आमकां एक बरो असो एक टॅग मेळिल्लो आसा हो टॅग फक्त आमकां एक नांव आसा तें रक्षका खातीर आनी दुसरें म्हणटा तें आमच्या सरांचें सर आमकां एक आमचें दुसरें वर्स जेन्ना आमचें चालू आशिल्लें तेन्नाच्यान आमकां म्हटल्यार शिकोवपाक येयलें
सो तेंच्यांनी आमच्या खातीर तेंचे जे शिक्षण आशिल्लें म्हणल्यार तेंचें जें प्रशिक्षण आशिल्लें तेंच्यांनी आमच्या मेरेन पावयलें. ह्या खातीर तेंचे खूब म्हणजे खूब आभारी आसा आमी. तेंच्यांनी आमचे कडेन म्हटल्यार आमी तेंच्या कडेन कशी मिक्स जावप जावं आमकां तेंच्यांनी तापयल्याय बी तापोवनूय आमकां सांगलेलें आसा की बाबा तुमी अमके कडेन चुकता जाल्यार आमी चुकता मानून आमी घेवपाक जाय आशिल्लें. सो तें आमी मानून घेताय बी आनी आमी ह्यान फुडें घेतली. आमची चूक आसा जाल्यार सर आमकां मानून म्हळ्यार दाखोवन दिवची आमी तुमी बाबा अमके कडेन चुकता. आजून मेरेन म्हणटा आमी की पोरू आमी प्रायजां काडलीं लोकां मेरेन पावली खूब लोकां मेरेन आमचें नांव पावलें. पूण एक जें आमचें सपन आसा तें आजुनूय म्हटल्यार वाटेर आसा आनी हांव म्हटल्यार सगळ्यांचें सपन आसा तें हांव तेंच्या कडल्यान हांव सांगता म्हटल्यार आतां तें सपन जेन्ना पुराय जातलें आमकां आमच्या सराक जो मान आसा पळय तो आमच्या सराक आमकां दिवपाचो आसा. ज्या म्हटल्यार जशें रक्षक आसा पळय तसोच आमच्या खातीर आमचो सरान आमकां खूब म्हणजे खूब सपोर्ट केला. म्हटल्यार अशें सुखान दुख्खान आमकां सदांच वांगडा आसता म्हणटा पळय तशें. सर तुमी आमकां शिकोवपाक येयलें म्हणून हें आमी आमचें भाग्य मानता खरेंच तर. तर तशेंच आमच्या ह्या ग्रूप जेन्ना आमचो फॉर्म जालो तेन्ना आमकां खुबशे म्हणजे आमचेच भाव आशिल्ले ते आमकां खूब जाणांनी आमकां हेल्प केलें. वाड्या वयल्या आमच्या लोकांनी आमकां खूब हेल्प केलो. तेंचे हांव सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा. तेंचो ह्या ग्रूप फॉर्म जावपा खातीर तेंचो मोलादीक वांटो आसा. सो तेंचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी ह्या गुरू पौर्णिमेच्या निमतान तेंकां म्हटल्यार जे गुरू आमकां लाभले आनी जे मेंबर्स आमकां ह्या ग्रुपान आमच्या ग्रूप मेंबर्स आयले तेंचे हांव आभार मानता. आनी तशेंच तेंकां सगळ्यांक हांव गुरू पौर्णिमेची शुभेच्छा दिता. आनी तशेंच आमी डिसेंबर म्हयन्यान आमचो एक आल्बम आवट केल्लो आसा शांतादुर्गे माते जो आमच्या यूट्यूब चॅनलाचेर श्री वागरेश्वर म्हणून एक यूट्यूब चॅनल आसा आमचो. त्या यूट्यूब चॅनलाचेर तो आमी आवट केल्लो आसा. तर मुजरत मागता की तो तुमी सगळ्यांनी पळोवचो आनी आमकां भरभरून मोग दिवचो. देव बरें करूं. बरें देव बरें करूं. सो आमी बी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तांणी वेळ दिलो कारण ह्या वेळ तेंची प्रॅक्टीस आसा तेंच्या आमकां गजाली मारपाक खरें वेळ वगडाव जायना आशिल्लो पुणून विथ परमिशन ऑफ गुरू तांणी आमकां वेळ दिल्लो आसा. सो ही पासय तुमी पळयता गोवा न्यूज हबाचेर. सो पासय सोंपोवच्या पयलीं गजर तूं सादर करतले. सो गजरान आमी पासय ही सोंपयता. तुमी पळयतात गोवा न्यूज हब चवथ लागीं पावता म्हणटकीर चड पासयो येत रावतले. आनी आतां म्हणसर जर तुमी पळयला आजोर तुमकां आवडल्या सो तुमी सबस्क्रायब करा. म्हाका दिसता तुमी सबस्क्रायब करा. करता काय करता तांणी सबस्क्रायब केला तशेंच तुमी सबस्क्रायब करा. पळयत रावात गोवा न्यूज. हरे कृष्णा हरे कृष्णा Go!